Hi guys, welcome back again with a new video and a new topic. So this is here your host and your life Lalvisha. Radhe Radhe. So each video I'm starting with the name of like Lord Krishna because I'm keeping faith in Him. I know in my life there is a lot of pains. There is happiness also there. After like I posting a video, I got that happiness. कितीतरी ह्या लोकांचे बरे करता. लोक म्हणटा पळय ते सिस्टम अशीच उरतली. सिस्टमीन कांय चेंज येवपा ना. हो एटिट्यूड हो मेंटेलिटी घेवन जो जगता पळय तो मनीस न्ही. इन शॉर्ट सांगता तुमकां कित्याक तुमकां एक एग्जांपल दिता लायक बारीक शॉर्ट एन एग्जांपल रियल लायफाचें एग्जांपल. तुमी उदकान पडले उदकान लायक बुडटे म्हणजे तुमकां कितें म्हणटा तें पेंवपाक कळना बुडले तुमी आनी तुमी कितें हात मारून जाल्यार कितें जातलें तुमी मरतले कित्याक बुडोन लायक सफोकेट जावन मरतले. हात मारपा पडटलो न्ही आपलो आवाज काडपा पडटलो न्ही वाचो जाय हें तें म्हणून सेम आय एम डुईंग. ही हें कितें पॉलिटिक्स हें तें सिस्टम अशी आहा ती म्हाकाय खबर आसा. ही 7 वर्सां म्हज्या लायफाची लायक मोस्ट इम्पॉर्टंट एंड क्रुशियल आशिल्ली पळय तेन्ना हांव सफर जाल्लेलो आसा. आनी ते सफर आनी पेन इतलो जाल्लेलो आसा म्हाका की म्हाका रियलायज जालें वॉट वॉज माय मिस्टेक. माय मिस्टेक वॉज आय वॉज नॉट हायलायटींग एनीथींग. पण एक कंपनीच्या मॅनेजमेंटान म्हाजें लायक कितें केलें जाल्यार हांव तें उलयना आशिल्लो ओग्गे लायक सेटलमेंटा पयशे घेतालो काम सोडटालो. आनी इन शॉर्ट म्हाका आतां लायफान लायक 7 वर्सां काम करून कंपनीन गोंयांत लायक 16 कंपनीन काम करून म्हाका रियलायज जालें की आय वॉज टॅलंटेड पर्सन. आय वॉज होल्डिंग डिग्री ऑल्सो. आफ्टर होल्डिंग डिग्री ऑल्सो they showed me this because system in Goa was ruled by this all MLA. They are not at all doing their work. जर तेंचे कडेन काम जाय जसो काल विश्वजीत राणे म्हणटालो पळय लँड एंड सेटलमेंट आपूण एक मनीसूच आपूण लायक कितें म्हणटा आपूण आपल्याकूय कोणी सांगूंक जाय. आरे तुका आमी सांगूंक जाय न्ही जाल्यार तूं तुजें काम करना सारकें. यू आर नॉट डिजर्विंग टू सीट ऑन दॅट वॉट यू सी लँड एंड सेटलमेंटाचो मिनिस्टर आसता पळय त्या चेरार तूं डिजर्व करिना. तुवें TCP कसो मॅन्युपुलेट केला तुवें लायक मामलेदार कलेक्टरांक कसो तुज्या कंट्रोलान दवरला हें सगळ्यांक खबर आसा. बेश्टीच तुजे कडेन लायक इतले वर्सां तूं सर्व केला म्हणटा पळय कितले वर्सां म्हाकाय खबर ना. कित्याक तूं काल गोश्टी उलयता पळय 1986 तूं मिनिस्टर जरी आशिल्लो जाल्यार म्हाका पयलीं सांग तूं कितल्या वर्सां सर्व केला पळय तें. तुज्या बापायक हांव मरे मानता तो कितें आसूं मात तो लोकांचें बरें बीन करतालो वाळपय भरपूर जाणांचें आनी बरें बीन केलां आनी तूं अगेन्स्ट तुज्या बापायचो बीन जाल्लेलो. तूं काँग्रेस तो BJP वॉटेवर अशें कितें तरी आसा. सो तूं जें म्हणटा पळय आपूण मनीसूच आपणाकूय लायक समजपा येनासता जाल्यार तूं मनीस मरे जाल्यार मनीसूच सरा. ओग्गी त्या मिनिस्ट्रींतल्यान भायर सर. MLA बीन जावं नाका मनीस मरे मनशा भशेनूच राव. MLA कोणी जावं विजय सरदेसाय युरिया लेमा वेंकी वेगास कार्लोस परेरा विरेश बोरकर. दीस पर्सन डिजर्व टू बी एन MLA. आपूण रुलिंगान आसूं ऑपोजिशनान आसूं लोकां बरें हाजेर उलोवपाचें. विजय सरदेसाय भरपूर जाण म्हणटा तो पयलो असो आयलो तो पयलो त्याच मिनिस्ट्रीन आयलो लायक काल मदींच लायक हो म्हणपा लागलो विश्वजीत राणे म्हणपा लागलो ना तुवें पयलो हांगाच आशिल्लो तुवें तेंच केलां. आरे तुवें तेणी तेंच केलां तेजे 15 वर्सां पयलू तेंच जाल्लेलें तेजे 15 वर्स पयलू 50 वर्सां पयलू तेंच जाल्लेलें. हें जर तुका उलोवपा आसा न्ही दॅट मिन्स लायक क्लियरली शोज लायक इंडिकेशन दॅट यू आर नॉट डिजर्विंग टू सीट ऑन दॅट चेअर. हांव बेश्टो CMाक म्हणना एवरी टायम CM डोंट फीट टू सीट ऑन दॅट चेअर. तेजे कडेन जर स्टडी ना तेजे कडेन जाल्यार नॉलेज ना ते लायक विजय सरदेसाय कार्लोस परेरा इंचे भशेन तेजे कडेन जाय इवन लायक युरिया लेमा वेंकी वेगास इंचे कडेन इतले कॅपेसिटी ना इंचे कडेन इतली लायक इंटेलिजंट ना न्ही सपोर्ट हें तें कांय ना न्ही जाल्यार तेंच्यांनी ते कॅरीर बसप ना. इन शॉर्ट सांगता. आनी कॉन्स्टिट्यूशन हें घडयलां पळय जे मनशान कॉन्स्टिट्यूशन घडयलां तो भरपूर लायक विख्यात तुमचें म्हणटा तो भरपूर नॉलेज होल्डर आशिल्लो. कॉन्स्टिट्यूशनान भरपूरशे रूल आहा ते फॉलो करून घेवपा जाता. हे लायक भरपूरशे मदीं मदीं लायक एमेंडेशन हे वॉटेवर कितें म्हणटा पळय ते 17A 17B हे सगळे इन शॉर्ट सांगता कॉमन जनतेक लुटपा खातीर एक पास्टाचें हायलायट वॉटेवर थिंग हायलायट केलें न्ही आनी वॉटेवर थिंग अशें जालें तशें जालें हांगा लायफ केलें हें जालें. आरे आनी कितें म्हणटा इन शॉर्ट ते मागीर पास करून घेता पळय ते सगळे एसेंब्लीन चोरपणां जाल्लेलीं आसा. आनी एसेंब्लीन भरपूरशे मंत्री हे दिता रुलींग पार्टीचे आश्वासन दिता अशें जातलें तशें जातलें. आरे डेट टायम आनी केन्ना जातलें तें दिया तुमी. दीस इज वॉट वी निडेड. आनी हांव गोंयच्या जनतेक सुद्दां विचारता
लायव्ह स्ट्रिमींग जातालें पळय असेंब्ली 700 लोक पळयता 700 लोक पळयता इतलेंच गोंयचें पॉप्युलेशन आसा 15 लाख कितें आसा असो गव्हर्मेंट सांगता गोंयची जनता इतलीच आसा आनी समज तुमी लिटरेट ना अजुनूय लिटरेट ना न्ही अजुनूय तुमकां समजना कोंकणी भाशेन सुद्दां समजना न्ही नाल्यार आनी कितें गोंयचें तुमी फुडाकार कितें आसा पळय फ्युचर तें कितें तुमी धोक्यान घातलेलें आसा इन शॉर्ट यू सोल्ड युअर सेल्फ विथ दीस अल्कोहॉल एंड दीस 500 रुपयाचे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो मिनिस्टर वाडटा पळय 500 रुपया एवरी इलेक्शनाक एक मनशाक हांवें म्हाज्या बाय बसून लई पळयलो तेजेर केन्ना CBI इन्क्वायरी जावना इतले पयशे येयले खंयच्यान तो म्हणटा आसतलो की आपल्या आसा प्रॉपर्टी हें तें अरे तुजे कडेन प्रॉपर्टी येयली खंयच्यान तूं भायलो इलिगल तुवें हांगा मायग्रेशन्स केले सगळ्या ढवळीकारांचे थप्पे लायले प्रॉपर्टी आमची सोदावतारा आमी थंय लायक तुवें इतर रायट्सान घातले आनी आमची प्रॉपर्टी आमी रोयलेले आमी झाडां रोयलेली आमी सगळे केलेले तूं आमची प्रॉपर्टी तूं आमकांच सांगता तूं भाडकार आनी आमी मुणकार खंयचे हें लायक हांव ते भाडकार मुणकार सुद्दां कायदो जो काडलेलो पळय तो वॉज बीग स्कॅम परिकरा बेश्टो हांव मदीं मदीं हें म्हणना की तो रॉंग आशिल्लो म्हणून एक टायमार रॉंग आशिल्लो तो आशिल्लो न्ही आतां पळय हांव हेजे विश्वजीत राणेचें उलयतालो पळय तेज्या बापायक हांव कांय लिंक करना कित्याक बापूय वॉज लायक रिस्पेक्टेड पर्सन आनी तो भरपूर सिनियर हें आसा मेंबर ऑफ दीस वॉट असेंब्ली आसलो तो रिस्पेक्टेड आसलो तेणी केला बेश्टे तेका बाबा म्हणून आसलो तेणी केला लोकांचें बरें सो विश्वजीत राणे जें म्हणटा पळय आपुणूय एक मनीस आपल्याकूय समजूं जाय आपल्याकूय थोडी गायडन्स दिवं जाय आपल्याकूय लायक इंटेलिजन्स दिवं जाय जाल्यार इन शॉर्ट तुका सांगता जितले गायडन्स दिवं जाय जाल्यार आमकां तूं तुजे चेअर खाली कर आनी ऑर्डिनन्स पास कर आनी चेअर खाली कर आनी म्हाका बसयत दुसऱ्या जितले ड्रावनींग जाता जितले बुडोवन लोक मरता पळय ते बंद जातले कशें सांग तुका अशे भरपूरशे हिल स्टेशन्स एरिया आसता पळय थंय केबल बसीस आसता केबलाचेर लोकांक हांगा थंय मूव केल्लेले वयता ते